तशेंच बाब आमी पळयलां की फाटल्या दिसांनी 20 पॉयंटाचेर तुजें घर आसा तें घर पंचायती तर्फे कितें तरी ऑर्डर काडली आनी तें मोडलें गेलें न्हू. घर तुजें मोडल्या उपरांत आतां सद्या तुवें कितें फॉलोअप घेतलें तें घर मोडल्या उपरांत तुजें आनी आतां कशें कितें? सद्या फॉलोअप कांय ना ह्यो म्हणजे कितें जालां मोडलें आनी हांव रेंटाक रावता आतां सगळे फॅमिलीक घेवन आई बाबा रेंटाक रावता. पूण फॉलोअप घेवपाचो म्हणजे जेन्ना पंचायत पळय मोडपाक पयलीं येयल्ली तेन्ना पंचायत मोडपाक येयल्या तेन्ना हांव हायकोर्टान गेलो कितें सेफ जाता कितें जाता जाल्यार. पूण हांवें कितें बेकायदेशीर केल्लें तें कोर्टानसून तीच ऑर्डर येयली पंचायतीच्या सांगण्या प्रमाणे की कितें बेकायदेशीर आहा तें मोड 1+1 केला तें इल्लिगल आसा. त्या पंचायतीन म्हाका सांगलें अशें अशें ह्या तुजें इल्लिगलिटी सो तें मोडूंक जाय. कोर्टान ती एक्सेप्ट केली, कोर्टान ऑर्डर काडली मोडपाक. सो ते ऑर्डरी प्रमाणे हांवें पंचायतीचेर केस घातली की पंचायतीन कितें कितें इल्लिगल केलां पळय 20 पॉयंट रिलेटेड टू 20 पॉयंट ते पंचायतीचेर घातलें हांवें. पंचायतीचेर घातल्या कोर्टान कलेक्टराक ऑर्डर काडली की सगळ्याची इन्क्वायरी जावची आनी 6 म्हयन्या भितर रिपोर्ट करचो कितें इल्लिगल आहा तें मोडचें, कितें इरेग्युलर आहा तें रेग्युलरायज करचें जाता जाल्यार. अशें करून कोर्टान ऑर्डर काडली पंचायतीक हाका कलेक्टराक डेप्युटी कलेक्टराक आनी आतां 6 म्हयन्याचो टायम दिला तांकां. ऑलमोस्ट कितलीं घरां आतां तुजें घर सोडून ते 20 पॉयंटाचेर आसा? 20 पॉयंटाचेर अरावंड 160 to 180 घरां आसा. तितूंतली अरावंड 100 घरां म्हाका दिसता अलॉटमेंट सारकें आसचें ना आनी तितून बाकीची जी नांवार आसा पळय तेंची बांदपाची हें आसा पळय न्हू ती क्रायटेरिया पंचायतीन सांगला तो क्रायटेरिया कोणाचोच आसचो ना. 100 स्क्वेअर मिटर बांदपाचें घर म्हणटा पळय न्हू ते 60 स्क्वेअर मिटरान कोणाचेंच घर आसचें ना अशें म्हाका दिसता. कित्याक हांव ते ल्हानाचो व्हड जाला म्हाका सगळीं घरां खबर आसा. पयलीं आमची घरां 60 स्क्वेअर मिटरान आसलीं आतां थंयसर कोणाची आसूं शकना. ओके. सो तुवें आतां पंचायती घालना फुडें हायकोर्टान ही आतां ऑर्डर काडलेली आसा तांकां की 6 म्हयन्या भितर हायकोर्टान डेप्युटी कलेक्टर की 6 म्हयन्या भितर सर्वे करचो आनी रिपोर्ट धाडचो म्हणून. ओके. तुवें आतां कितें सांगता सोदता हेचेर की तुमचेर अन्याय जालो आतां बाकीची घरां तेचेर जालो म्हणना पूण म्हाजेर जे पंचायतीन जे हें कृत्य केलां पळय हें एक्चुली पंचायतीचें काम आसलें सगळ्यांक सांबाळून घेवपाचें. पंचायतीन हें मोडपाचें हेजेर पावयलें आनी सगळ्या लोकांक थंयसर त्रासान उडयलें. कित्याक म्हाजें घर कशें बांदलें तें सगळ्या लोकांक खबर आहा आनी लोकांची कशीं घरां आसा तीय म्हाका खबर आहा. सगळे जाण आमी एक सारकेच आहात. सो तितल्या हेजेर वचून सगळ्या लोकांक त्रासान उडोवपाचें नासलें पंचायतीन मुद्दम केलां हें. पूण खंय ना खंय तुमकां हो स्टँड घेवचो पडलो आतां. ताका लागून म्हाका हो स्टँड घेवचो पडलो कित्याक हांव गोंयकार हांव खंय वचूं शकना. म्हाज्या आवय बापायक पंचायतीन घरा भायर घातलो म्हणून हांव उबी रावन पळोवंक शकना म्हणून म्हाका हो स्टँड घेवचो पडलो. सो बाकीच्या घरांचेर एक्शन जावंक जाय जावपाक जाय कित्याक पंचायतीनच सांगलां म्हाका अशें अशें आसा कायदो. सो कायदो सगळ्यांक सारको म्हाका एकट्याकच कित्याक तुमकां दिसता पंचायतीचेर फॉलोअप घेतली? ते कांय सांगूं शकना हांव कित्याक पंचायतीन पयलीं आमी कंप्लेन केल्ली ती पंचायतीन एक्शन कांय घेवपूच ना. हांवें जेन्ना ती शोभना हरमलकराचेर 4-5 कंप्लेनी केल्यो पंचायतीन कांयच एक्शन घेतली. पूण आतां हायकोर्टान जर डेप्युटी कलेक्टर सांगलें म्हटल्यार आतां कलेक्टराक दिला म्हणटून कितें तरी करतले कोण जाणा कांय सांगूंक जायना तें. तुमकां दिसता न्याय मेळटलो कसो? ते हांव तुका कांय म्हणूं शकना आतां मेळटलो काय हांव कोर्टाचेर डिपेंड आहा पळोवया आतां कितें. म्हणजे आतां तुमी 6 म्हयने वाट पळयताले आतां.